Michael Lobo. Yes. Boys, you know me? Michael Lobo. You're the future man. Right? वोट फॉर माइकल लोबो। माइकल लोबो तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। जीतता लो रे जीतता लो, Michael Lobo जीतता लो। जीतता लो रे जीतता लो, Michael Lobo जीतता लो। जीतता लो रे जीतता लो। Michael Lobo जीतता लो। माइकल सर अब आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ हैं। आम्ही सध्या डेट विथ कॅन्डिडेट ह्या प्रोग्रामा खातीर आणि मायकल सर आमच्या बरोबर आसा. सर कसो कितें रिस्पॉन्स आसा डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक? ओवरवेल्मिंग रिस्पॉन्स फ्रॉम द पीपल. जे काम केलां 5 वर्सांक त्याचो फळ लोक म्हाका दिता. द पीपल्स लव इज ओवरवेल्मिंग. म्हणजे लोकांनी सांगलां आमकां जे जितके घरांनी हांव वयता की कामां खातीर आमी तुका वोट करता, सेकंड टर्म दिता म्हणून. आनी विरोधक म्हणटा पळय ते म्हाका दिसचो ना खंय तरी आसतले कशें, कित्याक लोकांचो सपोर्ट इतलो बरो आहा की लोक आयज कांयच पळयनासतना वोट करता. बरें, म्हाका दिसता ही सगळी जनसंख्या जर पळयत जाल्यार इतलो तुमकां रिस्पॉन्स ह्या मतदारसंघान आसा. प्लस कानोळेन सद्याक तुमी आतां सध्या पावले आनी म्हाका दिसता प्रत्येक घरान जेन्ना वयता तुमकां सारके मोगान एंटर जातात, सगळे जाण तुमकां वेलकम करतात. तो रिस्पॉन्स पळोवन कशें कितें दिसता तुमकां? सी इट इज फायनली द लव. आनी कांदोलीची पंचायत आमची सेंड्रा फियालो आनी ब्लेज फेरमीन आनी लोक सगळे लोकांनी काम पळयलां आनी आमी फुडें कितें करपाचें आहा तें आमी सांगलां लोकांक. बरोबर. जावं ते गार्बेज, हावस टू हावस कलेक्शन, मेन रोडाचेर बरी फुटपाथ्स, वॉटर ड्रेनेज फॅसिलिटीज आनी सगळीं घरां जीं आहा लोकांची जी आयज ग्रावंडार आहा खंयची प्लॅनार ना ती प्लॅनार घालप. म्हणजे फायनली लोकांचें डेवलपमेंट हें घेवन फुडें सरलेले आहा आमी. आनी डेवलपमेंट इज आवर ओन्ली एजेंडा. सार्वंगीण पर्सनल डेवलपमेंट म्हणजे हिंगासर ट्युरिजम बेल्ट. हिंगासर आमचे ट्युरिस्ट जेन्ना येता ते लोकांक फायदो जावपाक जाय. आमचे लोकल लोकांक जावं ते वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, फिशरमॅन जे आहा ते फीश हाडून तांकां बरो प्रायस मेळपाक जाय फिशाचो. प्लस तांकां जे कितें फॅसिलिटी जाय जावं ती रॅम्प, फिशरमॅन रॅम्प जावं जेटी जायी धाकटुली. आमचे लोकल लोकां खातीर शेकां जायी. तांकां परमनंटली शेक कशें दिवचे. एवरी इयर लॉटरी जाता आनी त्रास जाता. सो तांकां परमनंटली शेकां आमच्या स्थानीक लोकांक कशी दिवची जे आदीसून घालून येयल्ले आहा ट्रेडिशनल शेक ओनर. प्लस आमचे प्रायवेट प्रॉपर्टीन जी शेकां आहा ती काडची पडटा स म्हयन्यांनी. ती थिंगासरूच उरपाक नॅशनल कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी CRZ दिल्ली थिंगासून ऑर्डर हाडून ही शेकां थिंगाच उरची आनी एवरी इयर 3 म्हयन्यांक बंद दवरची. पूण तेणी काडची न्हू आनी परत घालची न्हू. हेका खूब खर्च जाता. ह्या खातीर आमी वावुरतात. लोकल टॅक्सी ड्रायव्हरा खातीर वावुरता आमी. टॅक्सी ड्रायव्हर आनी ओनर तेंच्या खातीर वावुरता. आनी हिंगा पार्किंग प्लेसीस करच्यो, बरी फुटपाथ करची, रोड्स बरे आसचे, ऑल इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर ट्युरिस्ट जावं ते टॉयलेट्स जावं चेंजींग रूम, शावर रूम ऑन द बीच आनी इलेक्ट्रिफिकेशन, बरो इलेक्ट्रिसिटी आनी अनइंटरप्टेड वॉटर सप्लाय. वॉटर सप्लायाचो मोठो विशय आहा हिंगा कांदोली. टेल एंड जाता आमी लास्ट पार्ट हेचे फुडें दर्या. सो उदक हिंगा पावता म्हणसर काबार जाता. सो आमचे कडेन सांप आसपाक जाय, अनइंटरप्टेड वॉटर हिंगा येवपाक जाय. आनी ट्युरिस्ट ना जाल्यार त्रास जाता. ट्युरिस्टांक जर उदक मेळना जाल्यार ट्युरिस्ट म्हणटले अरे दे इज ब्युटिफूल प्लेस विदाउट वॉटर काय म्हणटले. सो वी हॅव टू मॅनेज वॉटर फॉर दीस पीपल. वी हॅव टू बिल्ड सम्स, इन्फ्रास्ट्रक्चर, ओवरहेड टँक्स आनी डेडिकेटेड वॉटर पायपलायन. हें सगळें करपा खातीर आमी वावुरता. आमचे विचार आहा डेवलपमेंट हे कॉन्स्टिट्युएन्सीन
फुडल्या 5 वर्सांक जे जावपाक जाय ते आयज 40%ूच जाला, 40 to 45, 60% उरलां काम. आमी जे चिंतलेलें, जे लोकांक जाय पण ते फुडें जातलें. बरोबर. आणि म्हाका ह्याच खातीर लोक म्हणटात की द मॅन विथ द विजन मायकल लोबोस. लिडरशीप इज नॉट अबाउट द नेक्स्ट इलेक्शन, इट्स अबाउट द नेक्स्ट जनरेशन. हे पॅम्पलेट आमी पळयता, एक बुकलेट पळयतात जी सद्याक मतदारान आमी सगळे जाण जे मायकल लोबोचे जे समर्थक आहात ते सर्क्युलेट करता. कारण येस, कितें विजन आसा, नेक्स्ट विजन कितें आसा, कितें कितें कामां केली हे सगळे लोकां कडेन पावोवपाची गरज आसता. सर, नेक्स्ट जनरेशना खातीर खुबश्यो गोश्टी ह्या मतदारसंघात जाल्ल्यो आसा, ताच्या बद्दल म्हाका थोडें कितें सांगा. नेक्स्ट जनरेशन इज आय एम टॉकिंग अबाउट द यूथ. आयज जे यूथ आहा जे SSC पास जाता, who are just 14 to 15 years old, यांच्या खातीर आमी कितें करतले? हें आमी युथांक फुडल्या टर्मान जेन्ना हांव जिखून येतलो तेन्ना युथा खातीर हांव एक फावंडेशन बिल्ड करतलो. यूथ फावंडेशन फॉर गोवा, नॉट ओन्ली कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी. एंड आय वॉन्ट प्रॉपर डायरेक्शन्स टू बी गिवन टू द यूथ. म्हणजे SSC जाल्या उपरांत तुमी कितें करपाचें, म्हणजे हें डायरेक्शन म्हाका दिसता आयज पासून गोंयान कोण दिना. थोडे सगळे जाण कॉलेजीक वयता, हायर सेकंडरी 11th वयता, 12th वयता, कोण फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, थर्ड इयर करता आनी मागीर पिवनाचो जॉबाक एप्लाय करता. म्हाका दिसता हें बंद जावपाक जाय. दे हॅव टू टेक अप जॉब ओरिएंटेड कोर्सीस. दे हॅव टू टेक अप आफ्टर 12th स्टँडर्ड or after graduation things which they can make money, like they can be self-employed, they can start their own business. आमचे गोंया खातीर कसले बिझनस चलोंक शकता, that we have to put it in the mind of the youth. युथाक जर तर आमी हें दीत जाल्यार यूथ आमचो फुडें सरतलो, आमच्या गोंयानूच उरतलो, आमच्या गोंयान बिझनस घालतलो आनी दुसऱ्या युथाक आमचे एम्प्लॉयमेंट दितलो. सनी, तुका कितें दिसता फाटले 5 वर्सां सर फुड्यान आसा एंड फाटले 5 वर्सां पयलीं जे आश्वासनां दिल्ली कितपत पूर्ण जाल्या, कितें दिसता तुका? सरान आयज पासून सगळें केलां पळय तें सगळ्या लोकांक दिसलां. मेन थींग सरान आमचें केलां पळय तें युथा खातीर. आमचो यूथ इतल्या वर्सां तेणी कांयच तांकां सपोर्ट मेळनासलो, कांयच तांकां बॅकग्रावंड सपोर्ट नासलो. ते घरा कडसून एकलो तरी भुरगो सोदतालो, एक चल आमी गेम करया, चल एक खंयसर खेळपाक वचया. एक युथा खातीर तांकां कोण बॅकग्रावंड सपोर्ट कोणूच दिवंक नासलो. जे 5 वर्सांक आयचो कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचो यूथ इतलो भायर सरला पळय, हेज्या 10 वर्सांक केन्नाच भायर सरोंक नासलो. आयज आमी हांगासर उबे आहा सरा खातीर, सराक सपोर्टाक लागून. सराक आमी चिंतता ह्या 5 वर्सांक सरान युथा खातीर इतलें केलां. आयज आमी हे भुरगे कांयच न्हू, थोडो कलंगूटचे भुरगे आहा पळय ते घरा घरांनी थोडे भोंवतात आनी सराक लागून सांगता सराक आमी प्लीज निवडून हाडचो हे युथा खातीर. ह्यो हांगासर लोक येवंक ना बेश्टो भोंवपाक कोण आपयता म्हणून. हे यूथ येयल्या मोनांच्यान, कित्याक ह्या 5 वर्सांक सरान केला आनी सगलो यूथ फुडें सरोन
सराक फुडें हाडपाक सोदता, हे मनांच्यान हाडपाक सोदता. हे बुकलेट जर पळयत जाल्यार हातूर सगळे कितें तांच्यांनी केल्ली जी कामां आसा ही जर वाचीत सुद्दां जाल्यार सगळीं कामां आमकां पळोवपाक मेळटा. बट बागा पार्किंग, कलागूट, मागीर ऑर्गनायज स्ट्रीट्स, फिशरमॅन्स रॅम्प, मागीर वायड रोड्स वायडनिंग, हे फाटल्या फावटी सुद्दां आमी उलयल्या सर. बट टॉकिंग अबाउट द यूथ, हांवें पर्सनली पळयलां जेन्ना तुमच्या ऑफिसान जेन्ना येता तेन्ना यूथ हांची संख्या चड आसता. तुमकां खास एक ह्या आपुलकी आसा युथा बद्दल, कारण यूथ आतां नॅक्स्ट फ्युचर ऑफ इंडिया अशें म्हटलेलें आसा आमच्या एक्स प्रेसिडेंटान. यूथ आमचे जे इंडियेचे यूथ आहा, दे आर द नेक्स्ट जनरेशन. दे आर गोइंग टू टेक इंडिया फॉरवर्ड. दे आर गोइंग टू टेक इंडिया टू डिफरंट हायट्स. आयज इतली व्हडली आमची कंट्री विथ सो मेनी crores of population, 125 crores. So we have to see that all these youth who are here, जे youth वयर सोदता तांकां एड्युकेशन, तांकां प्रॉपर गायडन्स आनी तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज एंड बिजनस ऑपॉर्च्युनिटीज हे जर तर आमी ओपन करीत जाल्यार म्हाका दिसता इंडिया वील बी इन पार विथ अमेरिका एंड वील गो लिटल अबव अमेरिका. So we have to take our country to that level, and for this only youth can do this. And the guidance from people like us, guidance from elderly people, proper guidance youthak फुडें व्हरपाक म्हाका दिसता हे रायट डायरेक्शनान आमचें चलता. आनी गोंया नंबर 1 स्टेट जाल्ली आहा तेजे वयर लेवलार व्हरपाक इन पार विथ अदर कंट्रीज. म्हणजे गोवा कॅन गो इन पार विथ अदर कंट्रीज एज फार एज ट्युरिजम इज कन्सर्न. आनी आमचे जे लोक आहा, स्थानीक लोक आहा, ते गोंयानूच उरचे, आपले ओन बिझनस घालून आनी दुसऱ्यांक बिझनस ऑपॉर्च्युनिटी ओपन करून ह्या खातीर आमी वावरूंक जाय. एक गोष्ट तुमचे कडेन आतां उलयतना म्हाका दिश्टी पडलें, तुमी गोंयचे, इंडियेचे, एंड इंडियेक कशें आनी फुडें व्हरपाक शकता हाजे बद्दल उलयतना एक गोष्ट जस्ट म्हाका दिशिल्ली की फाटल्या फावटी समजा तुमकां कॅबिनेटान जर बरो पोर्टफोलियो मेळिल्लो जाल्यार ह्या मतदारसंघात तशेंच गोंयान खूब कितें बरें घडपाक शकतलें अशें दिसना तुमकां? नो, आमी शिकल्या ह्या 5 वर्सांक एज अ MLA आय हॅव लर्न. सो नाव आय एम रेडी टू टेक अप रिस्पॉन्सिबिलिटी. शिकप इम्पॉर्टंट आसता. शिकोनासतना जर तूं फुडें वचून तुका खंयच्याय पोजिशनार बसयलो जाल्यार तुमी पळयलां की गेल्या इतलीं वर्सां जे कोण डायरेक्ट मिनिस्टर जाला तेणी कसलो उजवाड दिला आमच्या गोंयान, कांय करूंक ना. दे हॅव ओन्ली वर्कड विथ अ पेन्सील. यू हॅव टू वर्क विथ अ पेन. आनी ह्या खातीर आमी शिकलेले आहा. फुडें सरोन कितें तरी गोंया खातीर, युथा खातीर बरें काम करपाक सोदता. म्हाका दिसता हे सगळे जनसंख्या जी आसा ती तुमी पळयतात हांगासर फाटल्यान म्हाज्या जे सगळे लोक आसा, जे यूथ खास करून इतले जे भायर सरलेले आसा टू सपोर्ट मायकल लोबो, आनी ह्या फावटी तांचे जे वोटींग म्हाका दिसता इतलत हाय जातली की म्हाका दिसता तांच्या फाटल्यान जे आसा तो खूबच फाटल्यान उरपाक शकतलो. सर एनीवेज कॉंग्रेच्युलेशन्स एंड थँक्यू वेरी मच. थँक्यू. आमचो कोण मायकल लोबो. Yes, boys. You know me? Michael Lobo. Yes. Sir. Yes. You're the future, man. Right? Okay. अरे वाह. करून दिदा. Okay. Done. Thank you, sir.
for election. Please help. Symbol is a lotus. मायकल लोबो एक आतवेस तरेचो MLA. He has brought a revolution in Goa, and the way he has performed without getting tired, and he has set such a trend, it is very difficult to cope up with that trend. So it is a challenge for other MLAs because they have to cope up with his work. And I have seen personally how he works, and he means it. He doesn't hurt anybody. Secondly, he is accessible. He is accessible to all the levels of our population in his constituency. And he is all out for development. आणि आमच्या गोंयान एक चाल जालेली आसा MLA सरपंच म्हटल्या म्हणटच डिवेलपमेंट प्रोवायडींग इन्फ्रास्ट्रक्चर ती वायट न्हू गजाल न्हू कित्याक आमचे गोंय इज अ डेव्हलपिंग स्टेट सो जायते इन्फ्रास्ट्रक्चर उणो आसा सो तेचें करपाचें काम तें आनी त्याच बरोबर मायकल लोबोक एक विजन आहा आनी एका लेजिस्लेटराचें काम म्हटल्यार टू पास लेजिस्लेशन्स इट इज नॉट ओन्ली इन्फ्रास्ट्रक्चर एंड प्रोवायडींग वॉटर इलेक्ट्रिसिटी एंड रोड्स they are in such a position, their prime duty is to pass legislations. गरज आहा गोंयान legislation pass करपाक. On the education field we require legislation because to bring up the standard of education. Secondly, promoting industries. Promoting means a lot of foreign investment and creation of generation of employment. आणि ही सगळी लेजिस्लेशन पास करताना इट शूड बी पास इन अ डेमोक्रेटिक वे. People should be taken into confidence when you pass these legislations. So we have seen his vision, we have seen his work capability, and we require a person like Michael Lobo. That's why whole village of Kandoli has come out openly to support Michael Lobo along with the Panchayat and all other people of our Kandoli village. Of course, I support Michael Lobo. विथ कॅन्डिडेट द नेक्स्ट डे आम्ही हांगसर सध्या गावरावाडा कलांगूट मतदारसंघान आसा. सर आम्ही तुम्ही सध्या डोर टू डोर कॅम्पेनिंग सध्या चालू आसा आणि म्हाका दिसता खूब बरो रिस्पॉन्स मेळटा. डे बाय डे रिस्पॉन्स हो वाडत चल्लेलो आसा. एक खास गोष्ट जी आयच्या दिसा म्हाका विचारपाक जाय, आमी फाटल्या दिसांनी उलयतना एक केस तुमचेर आशिल्ली ताचे तुमच्या फेवरान जो रिजल्ट लागलो ताज्या बद्दल म्हाका थोडें कितें सांगा. ऑपोजिशन कॅन्डिडेट फ्रस्ट्रेटेड जाल्लो आहा. हो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट बाब जोझफ सिक्वेरा फ्रस्ट्रेशन भायर काडटना हायकोर्ट लॉयर हायर करता and he hires a lawyer to defame us. He hires a lawyer to show that we are on the wrong side of the law. We are never on the wrong side. We respect the law, the constitution of this country. आणि आमी
डेमोक्रेटिकली वी आर फायटींग दीस इलेक्शन. वी आर फायटींग दीस इलेक्शन विथ पिपल्स सपोर्ट. लोकांचो आदार घेवन आमी फुडें चलता. आनी ज्या वाड्यांनी आमी भितर सरता, दीस वॉर्ड वॉज रेप्रेजेंटेड बाय काँग्रेस कॅन्डिडेट. ओके. गावरावाडो. सो ह्या गावरावाड्यान आमकां रिस्पॉन्स सारको इतलो स्ट्रॉंग येयल्लो आहा की तेका चिंतचें पडटलें. तो आतां पोर्रान भोंवता कलंगूटचे लोक घेवन, ओडफोड्या नाग्यान भोंवता कलंगूटचे लोक घेवन, आमी स्थानीक लोक घेवन भोंवता. त्या वाड्यांतले लोक आमच्या वांगडा भायर सरता. कित्याक लोकांक आयज फ्रिडम जाय, फ्रिडम ऑफ स्पीच. हिंगासर लोक एक टायमार भियेताले उलोवपाक, पंचायतीचे अगेन्स्ट उलोवपाक भियेताले. कित्याक ही पंचायत जी आहा, कलंगूट पंचायत, आनी तेंचे लिडर जे आहा, हे डायरेक्टली बिल्डर लॉबीक सपोर्ट करता. हे डायरेक्टली हॉटेल लॉबी जी भायली आहा, गोंय भायली आहा, जी हिंगा येवन जागे घेतल्या, ते मुणकार जे आसता हिंगासर टॅनंट, तांकां बेकडावन तेंची सायन घेवन तेंचे कडसून प्रॉपर्टी आपूण घेता आनी तांकां खंयची तरी फ्लॅटां कलंगूटच्या भायर दिता. म्हणजे स्थानीक लोकांक हे भायर घालपाचो प्रयत्न चालू आहा. हिंगा आमी आमच्या गोंयकारांक आनी जे स्थानीक लोक आहा तांकां सपोर्ट आमी करता. बरोबर. आणि हो एक्ट जो आसा जो तांच्यांनी केल्लो, हो तुमच्या वोट बँका खातीर हेल्पफूल ठरतलो तुमकां दिसता? 100%. कित्याक लोक जाणा हे कोणा खातीर आहा पळय, हे लोकां खातीर आहा काय हे भायल्या लोकां खातीर आहा, हे सगळे कोंगूटचे लोक जाणा. आनी त्या खातीर कोंगूटच्या लोकांनी आमकां सपोर्ट केला. इतल्याकूच लागून की आयज परतून तेणें आमचेर आनीक कंप्लेन केला. आयज आत्तां खंय इंटिमेशन येयलां की आमची एक सोसायटी आहा, तेजो मेंबर पासून नांव पोर्रा सिटीजन्स एसोसिएशन म्हणून. दे आर डुईंग अ वंडरफूल जॉब. काय लोक पोर्रीचे लोक आहा ते एकठांय जावन ते गार्बेज क्लिनींग करता मेन रोडाची. ते जे कोण भुरगे तेंचो बापूय ना, कोण मेला बापूय, तांकां स्कॉलरशीप दिता. म्हयन्याचे म्हयने तांकां पयशे दिता कॉलेजीक वचपाक, स्कॉलाक वचपाक, ग्रॅज्युएट जावपाक, डॉक्टर जावपाक. तेंची फी फारीक करता. ह्या भुरग्यांक जो सपोर्ट करता त्या भुरग्यांक सपोर्ट ना करपा खातीर तेणें आमचेर कंप्लेन घातला की आय एम promoting this association and I am funding the people म्हणटा तो through this association. I really do not understand. हे पोर्रीचे लोक जे बरें काम करता, तितून कलंगूटचे लोक आहा, तितून कांदोलीचे लोक आहा, तितून सालिगांवचे लोक आहा, तितून गिरीचे लोक आहा. अशें जालें जेन्ना लोक एकठांय जावन कितें बरें काम करता, कोण गरीब कोण मनीस आहा तेजे जर तर नोये हें जालें, पिड्यार जालें, ताका पोत्री घालून दिवपाक जाय, ताका वाशे घालून दिवपाक जाय, ताका टॉयलेट ना ताका टॉयलेट बांदपाक जाय, जो तर हे लोक सपोर्ट करता ते आमचे फ्रेंड. पूण पॉलिटिकली हांव ताका कनेक्शन ना. पूण तेणें दाखयला की मायकल लोबो इज कनेक्टेड म्हणून. हांव कसो कनेक्टेड आहा? हांव तेजो मेंबरूय ना, हांव सेक्रेटरी ना, प्रेजिडेंटूय ना, कोणूच ना. आमी म्हाका दिसता एक टायमार स्टार्ट जाल्ले पळय तेन्ना मेंबर जाल्लो हांव, आतां 4 वर्सां पयलीं. तेजे उपरांत आमी रिजायन जाले. कित्याक जेन्ना हांव पॉलिटिक्सान येयलो हांवें चिंतलें की पॉलिटिशियन शूड नॉट बी पार्ट ऑफ अ कल्चरल क्लब ऑर अ सोसायटी हू इज हेल्पिंग अदर्स. आय कॅन बी अ वेल विशर ऑफ दॅस. वेल विशर हांव रावंक शकता, पूण हांव जो तर तेजो मेंबर आसत फाल्यां ते आमचेर कितें तरी बोगलाण घालतले की आमी पयशे वांटा म्हणून. सो 4 वर्सां पयलीं आमी 3 वर्सां पयलीं आमी म्हाका दिसता रिजायन जाले हेजे. तेचेर आतां तेणें कंप्लेन केला की आय एम सपोर्टींग द पीपल, गरीब लोकांक हांव हेल्प करता थ्रू दीस क्लब म्हणून. अशें आयज इलेक्शन कमिशनान म्हाका लेटर धाडला. ते जेन्ना जेन्ना कंप्लेन करता तेन्ना तेन्ना इलेक्शन कमिशन कॉग्निजन्स घेता आनी लेटर धाडटा. वी हॅव टू रिप्लाय. आमी ह्या जोझफ सिक्वेराचेर एकूय कंप्लेन करूंक ना आनी एकूय कंप्लेन करूंक सोदिना. 4 तारीख पासून इलेक्शन जावसर आनी रिजल्ट येयले काय लोकांक कळटलें की हे खंय आहा पळय ते. म्हणजे हे जे लोकांक बेकडावन पॉलिटिक्स करता, कोंगूटच्या गरीब लोकांक बेकडायता आनी बेकडावन तांकां आपल्या वांगडा दवरूंक सोदता, हे लोक कोंगूटचे हुशार आहा. आनी कांदोली धर हांकां कोण पातयेत ना, कित्याक ते जाणा हे बिल्डर लॉबी मनीस म्हणून. हांव तेंचे अगेन्स्ट उलोवंक सोदिना आनी काय, की तांकां सांगता हांव इतलेंच, डेमोक्रेटिकली लेट अस फायट अ इलेक्शन. तूं तुज्या लोकांक मेळ, सगळ्या लोकांक मेळ आनी वोट माग.
यू डोंट थ्रेटन देम, डोंट सेंड नोटिसीस, डू नॉट स्कॅर देम की तुमचे घर इलिगल आहा म्हणून. सगळ्यांची घरां रेग्युलरायज आमी पिडीएन केली, आतां फुडें आनी करपाचें अहें ना. सो हे सगळे वेगवेगळ्या हितून तो पंचायत यूज करता आपली कलंगूट पंचायत, आनी कोण हायकोर्ट लॉयर तेणें हायर केल्ले आहा तितूनसून हो नोटिशी धाडटा लोकांक. सो ते चालूच आसतले तेजे टील वी अनसीट हिम इन द पंचायत. आय थिंक सो यू हॅव जस्ट जस्टिफाईड वाय मायकल लोबो इज कॉल्ड लिडर ऑफ मासेस. कारण फाटल्या फावटी आमी काल पळयल्ले की इतले लोक कांदोळीन तुमकां सपोर्ट करता, त्याच्याकून दुप्पट आयज आसा. सो कशें दिसता, आनी 2 तारीख जायसर 4 तारीख जायसर तुमी फूल स्वायप करतले? आमी प्रत्येक घरांनी प्रत्येक जे घर आहात तितून आमी वचोन लोकांक मेळोंक सोदता आनी आमचे लिफलेट दिता. जाता तितले काडटले, 100% जावचें ना, पूण जाता तितले काडटले आनी लोकांक इतलेच सांगतले आमकां आनीक चान्स दिवपाक जाय म्हणून. 1 मोर टर्म, बिकॉज कलंगुटान जी कामां हांवें स्टार्ट केल्या ती कंप्लीट जावपाक जाय. सेवरेज पायपां जी घातल्या ती कनेक्ट जावपाक जाय, सेवरेज प्लांट चालू जावंक जाय, गार्बेज कलेक्शन इफेक्टीव जावपाक जाय. आयज प्लांट जालो येदो व्हडलो, पूण कलेक्शन सारकें जायना. पंचायत कलंगूटची पंचायत पयशे खाता तितून, भरपूर भ्रश्टाचार चालू आहा. 70 lakhs ते फारीक करता गार्बेज कलेक्ट करूंक, पूण सारकी गार्बेज कलेक्ट जायना. ते आमी गार्बेज कॉर्पोरेशन म्हणून कलेक्ट करतले. एंड लोक कलंगूटचो नेई पंचायत घडोवन हाडटलो, बरे एफिशियंट नॉन करप्ट गूड पीपल, यंगस्टर्स, यूथ हांकां निवडून हाडटले लोक. बरोबर. म्हाका दिसता की फाटल्या फावटी आमी उलयतना म्हणिल्लें की तुमकां कलंगूट जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती गार्बेज फ्री करपाक जाय, आनी लास्टाक सगळे लोक डिसायड करतले 4 तारखेक की येस कोणाक वोट घालपाक जाय, आनी बऱ्या मनशाक वोट घालपा खातीर सदांच आमचे लोक फुडें सरतले. फक्त कलंगूट मतदारसंघांनी पुराय गोंयचे लोक 4 तारखेक वचून बऱ्याच मनशाक वोट घालतले. बट एनीवेज सर, बेस्ट ऑफ लक तुमकां, अँड थँक्यू व्हेरी मच फॉर टॉकिंग विथ अस. थँक्यू सर. थँक्यू.